आमचे कुर्वेन निवरंका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरी गर्भेश झाली. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साखन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझेतही जाऊ. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थया येशू मिया बडव्यान बरी खबर दिल्ल्यावरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणजल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी वत म्हण आम्ही मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सम्या बरी फार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझ्या तबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख संभाळ सलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी कशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. ओ मोगाळी माई या सकाळीच्या वेळार आमचे खातीर माग. सगळो दीस आज तुझ्या पुता जेजूच्या मोगान कर्ज करूं पवित्रपणान कर्ज करूं आणि सगळ्या वायटाचे वयर जैत करूं. आज आमकां आदार दी बळ दी करपा लाभय. नमान बरे करप्यान भरलेले समी तुझे संगत आश्रम तो स्तेव and staying for the जेसू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा. सोम्या जेजू सोम्या या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव तुका वेळार अर्घ दिता. हांव तुका हांव अर्घ तुका दिता. स्तुती करता. हांव तुका स्तुती हांव तुका करता. वाकणटा. हांव तुका हांव तुका वाकणटा. दिनवासता. हांव तुका मोगाळा दिनवासता. बापा मोगाळा या बापा. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव तुका वेळार अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ हांव तुका दिता. वाकणटा. हांव तुका हांव तुका वाकणटा. दिनवासता. हांव तुका पवित्र दिनवासता. आत्म्या पवित्र आत्म्या. दैविक आत्म्या दैविक हांव तुका आत्म्या. स्तुती करता. हांव तुका हांव स्तुती तुका करता. वाकणटा. हांव तुका हांव तुका वाकणटा. दिनवासता. हांव तुका दिनवासता. अर्घ तुका बापा. अर्घ तुका अर्घ बापा. तुका जेजू. अर्घ तुका अर्घ जेजू. तुका पवित्र आत्म्या. अर्घ तुका अर्घ पवित्र तुका आत्म्या. बापा. अर्घ तुका अर्घ बापा. तुका जेजू. अर्घ तुका अर्घ जेजू. तुका पवित्र आत्म्या. अर्घ तुका पवित्र सोम्या आत्म्या. जेजू सोम्या या जेजू. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार भो भगवंत तुझ्या भो भगवंत अमोलिक रक्ताचे अमोलिक रक्ताचे संरक्षण संरक्षण हांव मागून घेता. हांव मागून घेता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबांतल्या सान्याचेर तुझ्या कुटुंबातल्या सगळ्यांचे तुझ्या भो भगवंत तुझ्या भो अमोलिक भगवंत रक्ताचे अमोलिक रक्ताचे संरक्षण संरक्षण आज मागून घेता. आज मागून सोम्या घेता. जेजू सोम्या तुझ्या जेजू. रक्ताद्वारे तुझ्या रक्ताद्वारे आज म्हाका आज म्हाका सुटका मेळटा आसा. सुटका मेळटा सुटका आसा. मेळटा आसा. सुटका सोम्या मेळटा आसा. जेजू सोम्या जेजू. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. तुझ्या रक्ता मुखार तुझ्या रक्ता खंयची मुखार वायट सकत खंयची वायट काळोखाची सकत पदवी काळोखाची अनकराची पदवी सकत अनकराची रावोंक सकत जायना. रावोंक जायना. जेजूच्या भो भगवंत अमोलिक रक्ता जेजूच्या भो भगवंत अमोलिक जेजूच्या रक्ता. भो भगवंत अमोलिक रक्ता जेजूच्या भो भगवंत आज अमोलिक म्हाका रक्ता. सुटकाला भोय. आज म्हाका जेजूच्या सुटकाला भो भगवंत अमोलिक रक्ता जेजूच्या
सगळ्या भोव सगळ्या भिरांती तावना सगळ्या भिरांती सगळ्या कावचणी तावना सगळ्या कावचणी सगळ्या अस्कात काय तावना सगळ्या अस्कात सगळ्या अडकळे तावना सगळ्या अडकळे मला सुटका प्राप्त जाऊ दे म्हाका सुटका प्राप्त हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर घेवया आमी उतार प्रत्येक तरान लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 13 प्रत्येक लेवी शास्त्रांत आविस्वर 20 आनी 6 वर्ड 13 एकडी उतार वाचच्या पयले एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाचेर हे टेस्टमनी अशी आसा की हे भयणीन दिल्ली टेस्टमनी आनी घोव बायला दोगांय जाणां ताबोर आश्रम रेसिडेन्स रेटेड आयिल्ली आनी ताणी दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की म्हजो घोव सुमार 39 इयर्स जावन एका बेब्यापणाच्या बंदखणीत आसलो म्हजो घोव एकदम बरो जायते फुडें आमचे भितर बरे गूण आसतात म्हज्या मोगाचेर ह्या ऑनलायन सकाळच्या वेळार हर एक आसा देवाची उतर तुमी आयकता आसा तुमचे भितर या म्हजे भितर तुमचे जायते बरे गूण आसा जाल्यार थोडी बांदपां आसात आमी आजुनूय ते सांकळ्यान बांदिल्ल्या बरी आसा जावं फुरो ती बांदपां आसा खंयची म्हणून आज आमी सोदून काडूं जाय सकाळच्या वेळार ही भयण म्हणटा की ब्रदर आज आमी हांगा रितीर गायला देवा अर्घा दिवच्या खातीर देव स्तुती करचे खातीर देव वाखाणचे ती आमची 4थी रिती जावन आसा 3 रितीर ह्यो म्हजो घोव आनी हांव आयिल्ले हांव कित्याक म्हणल्यार एका बंदखणीचो सुटका मेळचे खातीर ह्या सोऱ्याच्या बंदखणीचो सुटका मेळचे खातीर एका रितीन म्हजो घोव खुद्द म्हणूंक लागलो की म्हाका सोरो सोडीचे हांव म्हज्या भुरग्यांचो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव काम करता हांव बरो व्यक्ती समाजीन जाल्यार सांज जाता आसतना कितें जाता म्हाका कळीत ना कामात हांव डायरेक्टली घरा येवचें म्हूण चिंतता क्विकली म्हजे पांय निसरता आनी सोऱ्याच्या दुकानाक वचूं येता आनी हांव एक पॅक पियोन सोडटा ते कित्याक म्हाका जाता म्हाका कळीत ना आनी कोणेय सांगलें तांकां तुज्या घोवाच्या पोटा भितर वखद घाला आनी कोणें म्हणलें की तुमी रावच्या घरांत कितें करून दवरला आनी कितें कोणें म्हणलें की कित्याक ताचेर पुर्वजो शिराप आसा कित्याक म्हणल्यार ताची आवय बापूय आवयची आवय सोऱ्याचो बिझनेस करताली तो शिराप तांचेर देवून आयला म्हज्या मोगाचेर विंगड विंगड गडिता तांच्या मुदींत आसली विंगड विंगड गजोले तांच्या मुदींत आसली आनी हर एक खंत तांकां सोडिनासतना तांच्या कुटुंबांत रास करनासले खंत हर एका दिसा म्हज्या मोगाचेर थोडे समस्ये आमकां सोडिनासतना आमच्या पाटी आसा सोडिनासतना आमच्या पाटी आसा भायर येया म्हणलें जायना तसले सांकळेन आमी बांदिल्ल्या बरी आसा आनी प्रत्येक तरान हे सगळें आयकल्लो भाव जायते सुवातेर गेला हांव कित्याक म्हणल्यार ताकाय भायर येवची म्हूण आशा आसली काही मंत्रावती कडेन गेलो बोटां कडेन गेलो आनी बोलमे कोण सांग तांचे कडेन गेलो विंगड विंगड जाणांनी विंगड विंगड रितीन ताच्या जिवितान बोलमे सांगले म्हळ्यार नाका जाल्ली ब्लॅक मॅजिकाची वस्तू सांगली जाल्यार एक लास्ट तो म्हणून लागलो की आमी एक रिट्रीट करी रेसिडेन्स रिट्रीट करया ताबोर आश्रम या कित्याक सदां न्ही आमच्या मागण्या पळयतात ती सकाळी दनपरां देवाची उतर वाचता तो ती वाचता भुरगीं वाचतात हांवें पोरे टेस्टमनी सांगलें कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार तुवें जिवितां आज ने फलां काम करता देवाचे उतार आज ने फलां तुका सोडयता देवाचे उतार आज ने फलां त्या बंदखणी तुका भायर काडटा कित्याक देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा हांव तुज्या तोंडान म्हजे उतार उजो जायशे करतलो ते पर्ज लाकूड जायशे करतलो म्हळ्यार हर एक वेळा देवाचे उतार तुज्या जिवितांत उज्या सारके भितर येता आसतना जे कितें आसा ते जळोन भस्म जावन वता देवाच्या उतराद्वारे देवाचे उतार म्हज्या मोगाचेर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा कित्याक हिब्रू 4:12 म्हणटा की प्रत्येक तरा म्हणटा की ताचे उतार 2 तरेचे तलवारी बरी जितले तूं उसारते जितले तूं उसारते जितले तूं उसारते ते उतरां मग्न जाते ते उतार तुजे भितर रिगता थंय अद्भुतां अजापां जावंक सुरू जाता म्हज्या मोगाचेर म्हणल्यार बदलावण जावंक सुरू जाता मन परिवर्तन जावंक सुरू जाता देवाचे वाचता वाचता देवसराक त्या सुद्धा रावंक जायना देवसा त्या सुद्धा सोंट भायर धांवता बंदखणीचो तो सुटका प्राप्त जाता त्या सुद्धा साम 142:7 म्हणटा की बंदखणींतलो म्हाका भायर काड बंदखणींतलो म्हाका भायर काड जेन्ना बंदखणींतलो भायर येते तेन्ना तुका स्तुती करूं ही वरती सगळ्यात लाभता जेन्ना तूं उक्त्या मनान उक्त्या काळजान देवाक स्तुती करूंक शकते कित्याक पवित्र आत्म्याची दैवी सगत जॉन 16:13 पवित्र आत्मो तूं रिवील करता कशें तुका मागणी करचें म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू भाव म्हणा लागलो की बापूर बायन म्हणटा की तो
ब्रदर फर्स्ट रितीरेक आमी गेला ताबोर आयला सगळं सगळें वचून जावं का न्ही ताबोर रितीरेक गेला एक 15 दीस बरो आसलो 15 दिसान परतून थंयच पडलो सेकंड रितीरे म्हज्या बायलेक घेवन आयलो आनी सेकंड रिटीर बायल म्हणून लागली दोगीच जाण उपास करया दोगांय जाण उपास केलो रिटीर बापूर जाली 22 दीस हांवें सोरो सोडलो परतून हांव तातूंत सांपडोन पडलो तिसऱ्या रितीरेक हांव आयलो तिसऱ्या रितीर येवच्या पयले परतून फुडें ब्लॅक मॅजीक कडेन आमी गेल्या दोगांय जाणां कित्याक म्हणल्यार कोणेंय म्हणलें तुमचें घर सारकें ना कित्याक म्हणल्यार घरा येता आसतना तुजो घोव पिवंक सुरू जाता कामाक वचना पयलीं पियाला तो कामाक सारकें वता बरें करून काम करता थोड्या पडी पुरो गडीत आमच्या मदें आसा सारकें तो कामाक वता नेट्ट वचून कामाक बसता बरें करून काम करता सगळो दीस तो काम करता सांजे घरांत येतना कित्याक पियेता तुज्या घरांत समस्या आसा आनी त्या मोद्याक येता घर विकीचें म्हण चिंतलें जाणारी आमची भुरगीं म्हणाली परतून तुमी ताबोर आसा तिसऱ्या फावटी आमी रितीरेक आयला तिसऱ्या फावटी इन्नर हिलिंगाच्या वेळार पेकोणेच्या वेळार उडास येयलो की ल्हानपण आसो कित्याक म्हणल्यार हांव म्हजी मम्मी डॅडी हांगा नातली ती पारगांवांत काम करनासली आनी हांव म्हज्या आजा आनी आजये लागीं आसलो आजा आनी आजी लागीं आसलो शपाय शमाय समजता आजी समजता आसलो म्हजो आजो सदां इल्लेसो पियातलो आनी ताणें पियोन दवरलो ग्लास आनी पळोवचो आसलो हो सदां कितें पियाता सदां काले करता लास्ट उरलो इल्लोसो थेंबो हांवें एक दीस पिवंक सुरू केलें ते म्हाका भारी टेस्ट जालें आनी दुसऱ्या दीस उगून आनी इल्लोसो थेंबो तो पिवंक सुरू केलें तिसऱ्या दीस चवथ्या दीस उगूर तो बाटली खंय दवरता पळोवन थंय इल्लेशें हांवें पिवंक सुरू केलें तशेंच म्हाका संवय लागली 11 वर्साच्या 10 या 11 वर्साच्या प्रायाचेर ती संवय लागली म्हाका जेन्ना तिसऱ्या रितीरेंत पेकोणेच्या मागणें पवित्र साक्रामेंताचें आराधन ते सुरू जावन आसा ह्या जाग म्हणा लागलो की प्रत्येक तरान आज जेजू प्रत्येक तुझ्या काळजाची गाय पेकयते आसा जेजू त्या काळजाची गाय पेकयते आसा तुज्या काळजांत कितें बरें आसा जेन्ना ल्हानपणांत कितें तुज्या जिवितांत घडलां खंयची संवय रिगला थंयतान जेजू तुका भायर काडटा आसता म्हणटा आसतना हे सगळे दर्शनां बरी म्हळ्यार एक ड्रीम एक सपनां बरी जिवितांत सगळे उडास तेन्ना गळगळे हांवें रडोंक सुरू केलो पळय म्हज्या मोगाचेर थोड्या फुडें आमी म्हणटा की म्हजें काम खंय हातां घालता काम जायना थोड्या फुडें म्हणटा की हांव थंय धांवता हांगा धांवता थंय वता हांगा वता खंय थीर रावंक जायना जेन्ना तूं येवकरिस्तांवां बसूंक सुरू कर जेजू तुका रिवील करता कित्याक आमचो देव रिवील करतलो एक कडेन पळय लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 13 हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव जाणें तुमकां इजिप्तांतले भायर काडलेली आनी तांच्या गुलामपणांतले सोडयली तांणी तुमचेर घाल्लो जू हांवें मोडला आनी तुमी तुमची तकली नीट धरून सलाशी केला कित्याक हांवें तुमचो जू मोडला हांवें तुमचे बांदपासां मोडून घालात इजिप्त गांवांत इस्रायलो कश्टांत आसतना त्या बंदखणींत आसतना देवान मोशेक त्या सुवातेर धाडलो ते सगळे जुवांतून भायर काडच्या खातीर आतां म्हज्या मोगाचेर देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडला आमचे सगळे वचे प्रत्येक जेजून ताणें ताचेर घेतला आनी म्हाका तुका सोडयला त्या बंदखणींत त्या जुवांत परतून आमी दामून ह्या कश्टांक नसो म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या जाणकाच्या काळजा भितर रिगोवन दी आमच्या जाणक्या तकल्या भितर वचूं दी आमच्या जाणकाच्या मना भितर वचूं दी जेजू आयिल्लो त्या जुवांतलो भायर काडच्या खातीर त्या सांगल्यात सुटका जोड दिवच्या खातीर जेजू ह्या संवसार आयिल्लो ताणें आमची बांदपासां प्रत्येक सुटका बांदपासां आमकां सोडयला आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतला आमचे अस्कत ताणें ताचेर घेतला जेन्ना तूं ताच्या समोर बसताय ताच्या लागीं बसताय म्हज्या मोगाचेर त्या आराधनांत ह्यो भाव ओन्ली जेजू पळोवन रावलो जेजू हांव तो 11 वर्साच्या प्रायाचेर इल्लो इल्लो म्हूण सोरो पियोन आज ह्या बेब्यापणाच्या सांकळ्यान बुडोवन आसा आज तुका रिवील केलें तुवें त्या दिसाची गणिता सम्या म्हजी काकूत कर सम्या सोडय म्हाका म्हजो मुळावे गाय पेकय त्या दिसा कितें जालां तुज्या भोवभागेत अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन निताळ कर म्हाका पवित्र कर जेजू सम्या आज ह्या रितीरेन ह्या सांकळ्यांत तुवें म्हाका सोडायची ह्या रितीरेन त्या सांकळ्यांत तुवें म्हाका सोडायची ह्या रितीरेन ह्या सांकळ्यांत तुवें म्हाका सोडायची ह्या रितीरेन सांकळ्यांत म्हाका सोडायची म्हाका पवित्र जायची म्हाका पवित्र जायची
म्हाका भाग्योवन जायची हो भाव म्हणटागी त्या रितीरे मागीर हांवें निर्धार केलो सदांच हांव मिसाव येतालो जेजूचे मांस हांव खातालो तेजे रगत हांव पियेतालो ह्या बंदखणींत तो म्हाका सोडयतलो एका दिसा तो एवरी डे कामाक वचच्या पयलीं ताणें मिसाव सुरू केलें 1 दीस जालो 2 दीस जाले 10 दीस जाले 15 दीस जाले 20 दीस जाले 1 म्हयनो जालो 2 म्हयने जालो 3 म्हयने जाले म्हाका त्या बंदखणींत जेजून कंप्लीटली सोडयलें तो म्हणटा की 4.5 म्हयने एक थेंबो पियाना मात्र न्ही ब्रदर इतले अपुर्वाची निताळ जिवीची येता की म्हजी भुरगीं मस्त म्हजो मोग करता आसा ब्रदर सदांच आमचे 1 hour आमी मागणी करता ब्रदर आमचे घर विकूंक ना आमचे जागे बदलूंक ना काम बदलूंक ना कांयच ना हांव बदललो ब्रदर मोगाचें न्हू सकाळच्या वेळा हांवें तुमी बदलोंक जाय तितलेंच हर एक दिसा त्या सुम्याच्या अमोलीक रक्त संरक्षण तो मागून घेताय हर एक दिसा जायते वेळा आमी चिंता घे आमचो वेळ कित्याक सकाळी उठून मिरसादा म्हजी सदांची मीस न्ही मोगाचें न्हू थंय आसा जेजू म्हाका आनी तुका मेळोंक येता ताचे मांस म्हज्या मोगाचें न्हू तूं खातेय वयसला ते रगत तूं पियेते वयसला तुका सासणी जिवीत मेळटा भितरली बांदपास तुट्टात हर एक दिसा तुका जियोंक तो वाडता कयते आसा हर एक दिसा तुका जियोंक वाडता कयते आसा कित्याक हांव जियेता देखून तुमी जियोंक जाय हांव जियेता देखून तुमी जियोंक जाय पळय हांगा म्हणटा पळय वापरपाचे लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 30 हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव जाणे तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी तांच्या गुलामपणांतली सोडयली इस्रायल पोरच्याक सोडोवच्या खातीर देवान मोशेक त्या सुवातेर धरले म्हाका आनी तुका सोडोवच्या खातीर देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो जो कोण ताचेर नदर लायता जो कोण ताचेर फात येता जो कोण ताका सत मानता ताका सासणी जिवीत मेळटा हांगा म्हणटा की हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव जाणे तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी तांच्या गुलामपणांतली सोडयली ताणें तुमचेर घाल्ले जू हांवें मोडला ताणी तुमचेर घाल्ले जू हांवें मोडला आनी तुमी तुमची तकली नीट धरून चलाशी केला जावं फुरो तुमच्या भुरग्यांनी तुमची तकली सकयल घालीशी केला जावं फुरो त्या घोवान जावं फुरो त्या बायलेन जावं फुरो शेजारान जावं फुरो कुटुंबांनी कोर्टान केस कर आनी कितें कर आज आमची तकली सकयल घालीशी केला जावं फुरो आज जेजूचेर पातयेन दवरया तो जेजू तुजी तकली उबान धरूंक तुजी तकली नीट उबान धरूंक आनी ताचेर नदर लावन चलोवंक तुका तो आदार दिता बोळ दिता कृपा लाभयता एक घडी म्हज्या मोगाचेर ह्या उतराचेर पातयेन दवर ह्या उतराचेर भरोसो दवर आयचो दीस आमी आराम करता आसतना सगळे विश्वासान मागूंक सुरू करया उतार परतून म्हणटा गे आमकां जर्माय चॅप्टर 2 वर्स 20 जर्माय चॅप्टर 2 वर्स 20 उतार आमकां अशें म्हणटा जर्मया प्रवादी पुस्तकान 22 ओळ 20 आमकां अशें म्हणटा जायत्या काळा आदी तुवें तुजे जू मोडलाय परतून म्हणटा जायत्या काळा आदी तुवें तुजे जू मोडलाय तुजे बांद तुवें तुटयले जायत्या काळा आदी तुवें तुजे जू मोडलाय मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 कष्ट तेलनु वजन वोयतेलनु दुखा गळयतेलनु तुमी म्हजे सरशीन येया हांव तुमकां विशय दिता ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळच्या दीस वेळार हो दीस आराम करता आसतना हांव तुजो सोमीत विशय दिता हांव तुका राखून व्हरता हांव तुका सांबाळून व्हरता आयसाया 45:2 and 3 हांव तुजो देव आयचे तुज्या मुखल्यान वेतलो जे खंयचे दोंगर तुज्या मदें येवं दी खंयचे लोकाड या खंयची अडकळ तुज्या जिवितांत येवं दी हे सगळें समतोल करतलो हांव सोमी षडवंदार जीवदातार जावन आसा तर म्हज्या मोगाचेर आज आमी कोणाचेर आमची नदर लावंक जाय कोणाचेर आमचे दिश्ट कांचोवंक जाय ओन्ली ह्या सोम्या षडवंदार जेजू क्रिस्ताचेर ताका वयर बारा म्हळ्यार कशें ओन्ली खुर्सार वयर बार ते रावचें न्ही आनी एका दीस आत्मीक जिवीत जिवन पातका सांकळ्यात सुटका जोड घेवन एक नितळ जिवीत जिवन आमी जेजूक वयर बारूंक जाय आमी जेजूक वयर ओन्ली जेजू म्हण वयर बारचें की ओन्ली जेजूचें नांव सांगलां तशें जालें की न्ही म्हज्या मोगाचें आनी एक दिसा बोगसणे द्वारी हांवें तुवें जेजूक वयर बारूंक जाय राजी जावन हांवें तुवें जेजूक वयर बारूंक जाय बेबत्यापण सोडून हांवें तुवें जेजूक वयर बारूंक जाय अनिश्काळपण सोड हांवें तुवें जेजूक वयर बारूंक जाय ताका वयर बारा तेन्ना सगळ्या बंदखणींत तुवें सुटका सोडवून
बाचावी लाभताली एकडी आमचे दोळे दांबिया वळा त्या सुम्या संग्या वळा निवारचे सुमक आयचे दिसा सोडायचे सुमक आयचे दिसा तुझी दैवी सकत मुझेर वत येयचे तुझी काकूत मुझेर वत येयचे म्हणून सगळे सांगाता म्हणून मुनिया वळा झाडकली पिडेन वळवळटालन मुनिया वळा हर एक कष्ट जालेनो आम्ही जाणकले सांगाता म्हणून मुनिया विजाच्या समस्ये ओळख झाले हर एकल्या बामण्यानो मुनिया वळा लाखांनी कोरोनानी रिणाक सापडले हर एकल्या बामणे जेजूचे नाव उलो मान मुनिया वैसुम्या जेसू सोडाई जेसू आईचे दिसा तुझ्या उतरान जीव असा वैसुम्या जेसू परतून गायन उसारच्या पहिले म्हज्या आपुरब्यान उसारणी करे गायन कित्याक म्हणल्यार परतून म्हणटा प्रत्येक तरान वाचचे आमी Psalm 23 verse 1 Psalm 23 verse 1 कित्याक देवाची उतर जिवे आनी क्रिया सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हज्या मोगाचे न्हू टेस्टमनी अशी हांव तुमच्या मोगा दवरूंक आशेता हो भावे बिजनेस करनासलो $1 lakh ताचे बिजनेसान फसलो तो आनी त्या असल्या संदर्भात ताची तकली ताका उखल सोलोंक जावना तकली ताणें खालागालीचेर पडलें हर एक देवाची उतरां तो बळवून सोलो खंयची वाट ताका धरची म्हूण कळोंक ना तसल्या संदर्भात देवाचे बळवंत रितीन उसारूंक सुरू केलें सुम्या तूं म्हजो आदार Psalm 46 verse 7 सर्वेस्पर देव म्हज्या पक्षान आसा दळबाचो सर्वेस्पर म्हज्या सवे आसा जाकोबाचो देव म्हजे कोटे जावन आसा दळबाचो सर्वेस्पर म्हज्या सवे आसा जाकोबाचो देव म्हजे कोटे जावन आसा हर एक दिसा देवाची उतराची ताणें उसाळणी करूंक सुरू केलें हर एक दिसा देवाची उतरां पळवून जावंक सुरू जालो म्हज्या मोगाचे न्हू ताका मेळ्ळे $65,000 पाटी मेळ्ळे कोणाचे पुरो रीण दिवंक आसा क्विकली ताणें रीण दिवन उडयलें मात्र न्हय की तो म्हणटा की देवाची उतराद्वारी ब्रदर आज हांव जियेते आसा हर एक सकाळी हांव देवाचे कळनासतना वाचते आसा मागणें सुखे नासतना हांव पळयते आसा मोगाचे न्हू एकडी आमचे दोळे धांपया परतून तेच कांतर आमी घेवया वळा सुम्या आज म्हाका सोडय सुम्या आज म्हाका सोडय सुम्या आज म्हाका सुटका लाभय सुम्या तुजी काकूत म्हजे देवय सुम्या तुजेर पातयेवन आज हांव उलो मारता तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका भर म्हणून तुजे परतून आनी परतून मागता जेसू वय सुम्या जेसू लाखांनी कोरोनानी रिणाच्या बंदखणींतल्यान सोडय जेसू वय जेसू परतून हे पुढे सकाळीच्या विश्वासान म्हणया सुम्या पिढेच्या बंदखणीत हांव सापडला मोतीच्या अस्कत्याच्या बंदखणीत हांव सापडला मानसिकाच्या बंदखणीत हांव सापडला सुसाइड करची चिंता घडये घडये येवन आसा तसल्या बंदखणीत हांव सापडला सगळं प्रति नेगेटिव्ह बंदखणीत हांव सापडला जेजू आज म्हाका सोडय जेजू कॅन्सरच्या बंदखणीत हांव सापडला जेजू हाय डायबिटीज म्हजी शुगर लेवलर आसना जेजू ह्या बंदखणीत सोडय म्हजे जेजू बेबद्यापणाच्या ड्रग्साच्या प्रत्येक तरान अनिष्काळपणाच्या वाईट बंदखणीत सोडय जेजू तुजी काकूत आज म्हजेर वतय जेजू म्हणया जेजू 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 सांगा जाणेकले सकाळीच्या वेळा जेजू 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 सांगा परतून जेजू जेजू सकाळीच्या वेळा ते नाव उच्चारणी करता असताना तुका आनी म्हाका सुटका आनी सोडून प्राप्त जावं दी आशीर्वाद देवने येवं दी बेसवाद देवने येवं दी सगळ्या सुटका आनी सोडून प्राप्त जावं दी वेळा सगळ्या बंधनांतल्यान सुटका प्राप्त जावं दी जेजू म्हजी काकूत कर जेजू म्हजे दायद कय हालेलुया हालेलुया
ಶಬಾಂತರ ಮಾರಿ ನಮ ಕ್ರಾಂತಲ ಓರಬ ಶಬಾಂತರ ಮಾರಿ ನಮ ಕ್ರಾಂತಲ आयुष्यात असल्यानंतर मागता विठ्ठल असल्यानंतर मागता मारण्याचे ताणीर असल्यानंतर मागता कष्ट झाल्यानंतर मागता दोळांचे दुखा गळेतानंतर मागता ऋणात असल्यानंतर मागता कोणाची विसा आज येऊ कसा कोणाची इंटरव्ह्यू जाऊन असा कोणाचे टेस्ट असा कोणाचे ऑपरेशन असा कोणाची किमो असा डायलिसिस असा नासराच्या क्रिस्ताच्या नावात आज ती फ्री जाऊ दे फ्री जाऊ दे फ्री जाऊ दे फ्री जाऊ दे जेजू क्रिस्ताच्या नावात ती फ्री जाऊ दे वळा फ्री जाऊ दे फ्री जाऊ दे फ्री जाऊ दे फ्री जाऊ दे वळा जेजूच्या नावात दैवी संगत रिसीव करू दे पवित्र आत्म्याची पदवी ती रिसीव करू दे बरकडीचा सुटका प्राप्त जाऊ दे आळसाई सोड असू दे लेझीनेस सोड असू दे दैवी पवित्र आत्मा आज जाणकल्या जीवितात देऊन येऊ दे वळा बघा छनो आज दोन टेस्टिमनी तुम्ही अपूर्वाची टेस्टिमनी ऐकल्यात देवाच्या उतरान सकत असा बॉळ असा हर एका दिसा येवकरिस्ता मुखार रावूंक आमी जाता तितले प्रयत्न करया की त्या म्हणल्यार परतोर म्हणटा हर एक दीस जाता तितले मिसचे बलिदान तूं भाग्य ते तितली कृपा आनी सकत हांव आनी तूं अनुभव करूं शकता परतोर म्हणटा जितले मिसच्या बलिदानान हांव आनी तूं भाग्योंक सुरू करता तितली कृपा हांव आनी तूं अनुभव करूं सुरू जाता कित्याक म्हणून जाता कित्याक म्हळ्यार कितल्यो टेस्टिमनी आयकता अशें कित्याक म्हळ्यार जेजू आमचे भितर येता आमच्या काळजाचे गायत्यो पेकयता आमचो टायम वेस्ट करचो नाका सगळें उठोवन कशें मिस वचूं आमी ट्राय करया म्हाका न्हू आज अनाउन्समेंट अशें आसतलें आमचें दनपरां आज जेजूच्या बोबा घेवन अमोलीक रक्त संरक्षणा खातीर आमी तेर्सांत विशेष रितीन मागतले सकाळीं सुटके खातीर मागल्या त्याच जेजूच्या अमोली रक्त संरक्षण खातीर मागया दनपराच्या 2:45 to 4 o'clock जाणकली जॉइन जाय तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे ब्रेसरा दुसरो ब्रेसर एफादा म्हज्या मोगाचें न्हू येया व्हडा संख्येन बॉम्बेत असल्यांक एफादा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड रायस दुसरो ब्रेसर जावन आसा प्रत्येक दिना सांजे 6:30 आमी 7 to 9 पर्यंत हांव आनी यासक आसतले सुटके खातीर विशेश रितीन आमी मागतले तशेंच ताबोर आश्रमाची रेसिडेन्सी रिट्रीट येया रेसिडेन्सी रिट्रीट पळया भाव रेसिडेन्सी कित्याक म्हळ्यार जज्ञा 3 दीस वरां विंगड सुवात तूं वेताय आनी सुमया मुखार तूं बसताय ते दैवी सकत तूं अनुभव करून घेताय कित्याक म्हळ्यार कोण कितेंय म्हणून दी इवन सोम्या मुखार तूं बसचें वयत जाल्यार सोमी तुका 100% सोडयता तिरे सगळें सोडून आमी सोम्या मुखार हे 3 दीस या 19 to 22 त्या सांगा एकामेका ये व्हडा सांगा बँड्रा जावन बस अंधेरी इवन हांगा बँड्रा जावं फ्रॉम माहीम आनी त्याच कोणाक येवचें जाल्यार आमी 9702957091 तुम्ही व्हॉट्सअप करा आमी तुमकां रिप्लाय करता आयतारा दनपरा बस वेतले बुधवारा दनपरा परतून हाडून तुमकां आमी सोडटले तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ऑगस्टाच्या 14, 15, 16 मँगलोरांत ते कर्मलायटाचे ह्या रिट्रीट सेंटर आसा प्रत्येक त्या सुवातेर ऋषिवना त्या सुवातेर 14, 15, 16 पण हांगा नंबर आसा तुमी कितें कन्फ्यूज जाला 9702957091 तुम्ही व्हॉट्सअप केला तांचे डिटेल आमी दितले हांव आनी पंगड आमचो आसतलो बाबरूचे पेकोणीची रिट्रीट 3 दीस इन्नर बॉन्डेज ब्रेक जावचे खातीर आत्मीक बंदकडे सुटका प्राप्त जावचे खातीर इन्नर हिलिंग रिट्रीट जण एकली त्या सुद्दाचे भाग्य थोडीच नांवां आसतात आमचे लागीं वेगळीचे वेगळी बुक करा येया 14, 15, 16 हर एक आराधना आसतले कुमसार आसा त्या सुवाते काउन्सिलिंग आसा तशेंच म्हज्या सुटके खातीर हर एका दिसा मागणे आसतले हर एक मिसेचे बलिदान आसतले हांव आनी इतर याजक फादर जोसे आनी इतर याजक त्या सुवातेर आसतले सांगा एकामेकाक आनी वेगळी तुमची नांवां तुमी दाखल करा आनी रामस्केट युकेंत आसता जाणेकल्या बाबण्यानो तरणाट्यानो तुमकां एक मोगाचे आनी वत्यायेचे आपोवणें रामस्केट डिवायन युके जुलय 31 ऑगस्ट 192 3 दिसाची रेसिडेन्सी रिट्रीट वेगळीचे लिंकान क्लिक करून तुमची नांवां तुमी दाखल करा तशेंच ऑगस्टच्या 21, 22, 23 3 दिसाचे आउटरीच कोंकणी कन्वेन्शन जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली सकाळीं 9 वरां 5 वरां पर्यंत हांव आसतलो पंगड आसतलो आनी 20 त्या आसवत आसतले ह्या दिल्लींत आसता जाणेकल्या बाबण्यानो आनी कंटिन्यू मागया सोमेची सकत आमी अनुभव करया 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड.
ट्रेजा म्हणली भयण आपले साक्ष दिवंक आशेता. तिका पाटीर एक केसोळी आसली आनी एका दिसा दनपाराच्या आराधना वेळार तिका अशें आयकोंक मेळ्ळें, तुमकां खंयसर दूख आसा थंयसर हात दवरून मागा म्हणून. आनी तिणें त्या केसोळीचेर भावार्थान हात दवरून मागलें आनी दुसऱ्या दिसा पळयतना थंयसर केसोळी नातली. आनी देवान तिका बरी भलायकी दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एका भयणीन दिल्ली साक्ष अशी आसा. तिका तिचो नाक जोर दुखो नासलो. सबार अँटीबायोटिक्स तिणें काण गेल्यारी तिका दूख उणें जायनातलें. एका दिसा आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन तिच्या भलायके खातीर मागोन आसली. आराधन जाल्लेंच तिका तिची दूख उणें जाल्ली कळोन आयली आनी देवान तिका भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भोवजीची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या भोवजीक दोळ्यांक बरी देस्त मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जुआंवचें 3 पत्र अध्याय 1 वाक्य 2, जरमाया अध्याय 30 वाक्य 6, कीर्तन अध्याय 103 वाक्य 2-3 हे देवाचें उतार ती खाळान आसतना कुटुंबाच्या मागण्यान 7 फावटी उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन ती ह्या तेसावा खातीर मागोन आसली आनी देवान तिच्या भोवजीक आतां भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आवयची तशेंच तिची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या आवयक कॅन्सर जाल्लें पूण डाक्टरांनी ऑपरेशन करूंक आयकोनातली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कीर्तन अध्याय 54 वाक्य 4, कीर्तन अध्याय 6 वाक्य 4, कीर्तन अध्याय 41 वाक्य 3 हे देवाचें उतार ती खाळान आसतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन ती तिच्या आवयच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली. उपरांत तिणें एका दिसा डाक्टरा लागीं आपोवन व्हेल्ल्या तवळ डाक्टरांनी ऑपरेशन करूंक एग्री जाली आनी आतां तिचें ऑपरेशन बऱ्यान जावन ती भलायकेन आसा म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक्ष तिच्या विशान. ती बारेनान कामाक गेल्ली आनी थंयसर तिका खंयचेंय काम मेळोंक नातलें. ताचे उपरांत ती गोवा गेली आनी थंयसर तिची भलायकी बिगडली. ताचे उपरांत तिणें थंयसर तांकां कळोवन तिची तिकेट बूक करून गांवाक येवचें पडलें पूण तिका थंयसर घोळिल्लें तिचो पाग तिका मेळोंक नातलो. घरा आयल्या उपरांत तिणें डिवायन मर्सी टिमाक तिका बऱ्यांतलें बरें काम मेळच्या खातीर तिणें पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती खाळान आसतना उसार नासली. मातेव अध्याय 14 वाक्य 20-7, कीर्तन अध्याय 10 वाक्य 17, जुआंव अध्याय 14 वाक्य 1 हे देवाच्या उतरां सोवें ती दनपाराच्या आराधनांत दिंबेर पडोवन तिका बरें काम मेळच्या खातीर ती मागोन आसली. थोड्याच दिसांनी ती कुवेट पावली आनी थंयसर बऱ्यांतलें बरें काम देवान तिका फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू.